नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं देवश्री कामत तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. लोकसभेच्या पयल्या टप्प्यातल्या वेंचणुकेची अधिसुचोवणी फाल्यां 20 मार्चाक जारी करतले. पयल्या टप्प्यांत 17 राज्यां आनी 4 केंद्रशासीत प्रदेशांनी लोकसभेच्या 102 जाग्यां खातीर वेंचणूक जातली. हातूंत तमिळनाडूंत 39 जाग्यां खातीर, राजस्थानांत 12, उत्तर प्रदेशांत 8, मध्य प्रदेशांत 6 जाग्यां खातीर, उत्तराखंड, आसाम आनी महाराष्ट्रांत दरेकी 5 जाग्यां खातीर, बिहारांत 4, पश्चिम बंगालात 3, अरुणाचल प्रदेश, मणिपूर आनी मेघालयांत दरेकी 2 जाग्यां खातीर, छत्तीसगड, मिझोराम, नागालँड, सिक्कीम, त्रिपुरा, अंदमान आनी निकोबार, जम्मू आनी काश्मीर, लक्षद्वीप आनी पुडुचेरींत दरेकी 1 जाग्या खातीर लोकसभेच्या पयल्या टप्प्या खातीर वेंचणूक जातली. 27 मार्च मेरेन अर्ज भरपाची मुजत आसतली. फुडल्या म्हयन्याचे 19 तारखेक मतदान जातलें. वट्ट 60 टप्प्यांनी लोकसभेची वेंचणूक घेवपाचें थारायलां. 4 जूनाक मतमेजणी जातली. राष्ट्रीय बायलां आयोग आनी रेल्वे संरक्षण दळान नवी दिल्लींत मानवी तस्करी आडावपा खातीर समजिकायेच्या कबलातीचेर सय केल्या. ह्या संदर्भात उलयतना राष्ट्रीय बायलां आयोगाची अध्यक्ष रेखा शर्मा हांणी सांगलें की रेल्वे स्टेशनार तैनात आशिल्ले रेल्वे संरक्षण दळाचे कर्मचारी बायलां आनी भुरग्यां आड जावपी गुन्यांवांत म्हत्वाची भुमिका निभयतात. 70% मानवी तस्करीच्यो केशी बायलां आनी चली भुरग्यां कडेन संबंदीत आसतात. रेल्वे संरक्षण दळाचे महासंचालक RPF मनोज यादव हांणी सांगलें की ह्या कबलातीचो एकंदर उद्देश बायलांक सुरक्षीत प्रवास अणभव दिवप हो आसा. रेल्वे नेटवर्काचो वापर मानवी तस्करी सयत बायलां आड जावपी कसलेच अत्याचार करपाक मेळचो न्ही हाची खात्री RPF करतले अशें तांणी सांगलें. जम्मू काश्मीरांत गुंज 2024 हो 2 दिसांचो मेगा युवा महोत्सव जम्मू विद्यापीठांत आयज सावन सुरू जालो. तरणाट्यांच्या आवाजाक आनी सृजनशीलतेक चालना दिवपाच्या उद्देशान हो महोत्सव सुरू केला. जम्मू वाठारांतल्या विद्यार्थ्यांक एकठांय हाडून विद्यापीठाच्या वेगवेगळ्या विभागांनी नियोजीत केल्ल्या सृजनशील कार्यावळींच्या श्रेणींतल्यान सांस्कृतीक आनी साहित्यीक कार्यावळीचें प्रदर्शन, खेळा कुशळटाये सयत तांचो आंतरीक आवाज व्यक्त करपाक एक माची मेळोवन दिवपाचो हे मेगा महोत्सवाचो हेत आसा. ह्या महोत्सवांत विद्यार्थी, प्राध्यापक आनी उद्देग तज्ञांक तांचे नाविन्यपूर्ण प्रकल्प सादर करपा खातीर, ज्ञानाची देवाण-घेवाण आनी तांत्रीक प्रगतीचें वातावरण निर्माण करपा खातीर एक समर्पीत जागा आसतली. श्री माता वैष्णोदेवी विद्यापीठ SMVDU, जम्मू क्लस्टर विद्यापीठ, बाबा गुलाम शाह बादशाह विद्यापीठ BGSBU आनी संबंदीत महाविद्यालयां सयत जम्मू प्रदेशांतल्या वेगवेगळ्या विद्यापीठांतले विद्यार्थी विंगड खेळांत आपली क्रीडा कौशल्य प्रदर्शीत करतले. कॉलेज ऑन व्हील्स JNK ज्ञानोदय एक्सप्रेस ह्या विशयावेलो म्हायतीपट आनी प्रदर्शन कार्यक्रमाचें आकर्शण आसतलें. महाराष्ट्रांतल्या गडचिरोला जिल्ल्यांतल्या रेपनपल्ली रानांत आयज सकाळीं सुरक्षा दळ आनी नक्षलवाद्यां मदीं जाल्ल्या चकमकींत 4 नक्षलवाद्यांक सोंपयले. अतिरिक्त पुलीस अधीक्षक यतीश देशमुख हांच्या फुडारपणा खाला आयज सकाळीं सोद मोहीम सुरू जाल्ली. त्या वेळार सुरक्षा दळ आनी नक्षलवाद्यां मदीं चकमक सुरू जाली अशें पुलिसांनी सांगलें. ह्या वाठारांत काल दनपारां नक्षलवादी आशिल्ल्याची खबर मेळिल्ली. चकमक बंद जाले उपरांत 4 दादल्या नक्षलवाद्यांच्यो कुडी ताब्यांत घेतल्यात. ह्या थळावेल्यान एक AK-47, एक कार्बायन, 2 देशी पिस्तोलां आनी नक्षल साहित्य जप्त केलां. महाराष्ट्र सरकारान ह्या नक्षलवाद्यांक धरप्यांक 36 लाख रुपयांचें रोख इनाम जाहीर केल्लें. सध्या ह्या वाठारांत नक्षलवाद विरोधी सोद मोहीम सुरू आसा. नॉर्थ ईस्ट गेम्स 2024च्या तिसरी आवृत्ती काल सांजवेळा नागालँडांत सोविमा हांगाच्या रिजनल सेंटर फॉर स्पोर्टिंग एक्सलन्स हांगा सुरू जाली. नागालँडाचे मुखेलमंत्री नेफ्यू रिओ हांणी तिसरे नॉर्थ ईस्ट गेम्स 2024चें उद्घाटन केलें. ईशान्येकडच्या 8 राज्यांतले 3000 परस चड खेळगडे चुमोकेडिमा, दिमापूर आनी कोहिमा ह्या 3 जिल्ल्यांतल्या 12 सुवातींनी जावपी 15 खेळांनी भाग घेतले. चुमोकेडिमाच्या नागालँड सशस्त्र पुलीस प्रशिक्षण केंद्रांत जाल्ल्या पयल्या उक्तावण फुटबॉल मॅचींत येजमान नागालँडान त्रिपुराचेर 1-0 अशी जैत मेळोवन आपल्या मोहिमेची जोरदार सुरवात केली.
उधमपूर श्रीनगर बारामुल्ला रेल्वे प्रकल्पाक USBRLच्या हालींच सुरू केल्ल्या बनिहाल ते संगलदान विभागाच्या सर्वसमावेशक सुरक्षा ग्रिडाचो आढावो घेवपाच्या हेतान जम्मू काश्मीराचे DGP R स्वैन हांणी आयज उत्तर रेल्वे मुखेल अभियंते आनी हेर वरिश्ठ अधिकाऱ्यां वांगडा सांगलदान आनी बनिहाल स्टेशनाक भेट दिली. तांणी बनिहाल रेल्वे स्थानका पासून तपासणी गाडयेंतल्यान प्रवास सुरू केलो आनी बनिहाल स्टेशन तपासणी व्यतिरिक्त रामबन जिल्ल्यांतल्या खरी, सुंबर, धरम आनी सांगलदान स्टेशनाक भेट दिवन ह्या प्रतिश्ठीत प्रकल्पांच्या रेल्वे ट्रॅक, प्लॅटफॉर्म, नियंत्रण कक्ष, CCTV आनी हेर सुरक्षा परिस्थितीची तपासणी केली. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.